बरे बरी सांज तुमकां सुमेज सांग. आज आम्हा सुमेज सांग एक संभ्रम असो दीस, संतोष असो दीस आणि तशेंच एक वर्तो दीस. वय मोगाच्या न्हू आज आमच्या मोगाची आगोस्तीन मानेस्त आगोस्तीन तांच्या जल्माचो 64 वर्सां आणि तशेंच मानेस्त फेलिक्स डिसोजा तांच्या जल्माचो 62 वर्सां ती आज आचरतात. सगळे सोजा गेले कुटाम भारी संतोषा आणि तुमकां सोमेज सांग मोगाचो येवकार ह्या सोजा गेल्या कुटुंबांनी दिला. तांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन तुम्ही सोमेस्त हांगासर आयल्यात. हांव परत मानेस्त आगोस्तीन आनी तशेंच मानेस्त फेलिक्स दरम्यान हांव तुमकां सोमेज सांग ह्या कार्याक मानाचो मोगाचो स्वागत मागता. सर्वांनी जोर ताळयो भेटोवन ह्या कार्यक्रमात स्वागत केलें. इट्स अ डे of joy. It's a day to remember and celebrate because Mr. Felix and Mr. Agustin has turned to 64 and 62. So definitely we will have a party second to run. And so here we are loving this movement, the movement, and welcoming this beautiful couple amidst us. मोगाचनो आता विनंती करता आमचे स्नेहालयाचे डिरेक्टर आमचे मोगाळ ब्रदर जोसेफ क्रास्ता आमचे मोगाळ जावन आसचे डिसोजा फॅमिलीक मुखार हाडचे आनी ह्या वेदिचेर स्वागत करचे. सर्वांनी उबे रावया आनी जोरान ताळयो पाडया. मोगाचनो कशें दिसतात आज हा आयक बरें दिसतात सोबे दिसतात. तो जोरान एक ताळयो भेटया आमच्या सजा गेल्या कुटुंबा खातीर मानेस्त फेलिक्स आनी तशेंच मानेस्त आगोस्तिना खातीर दयाकारान बस. मागणें जावन आसा आमच्या जिवितांत एक बळादी खातीर. मागणें नासतना आमचें कुटुंब जिवीत मुखार वचना. हें सगळें कार्य देवाच्या हातांत आमी दिवया आनी तशेंच हे कार्याक हांव मागणें करूंक आनी तशेंच मुखार आपयता सस्ती आनी तांच्या पंगडाक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुमयाच्या पुडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. आबळे सोम्याची साकन नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भगवंती देवाचे मये आमा पासत विनंती कर. माग्या ए सोम्या भुरग्यान बरी काबार केले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशां कोण घेतले आमी जाणा जाल्यां ताच्या कश्टांनी कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वळखून आमच्या लागीं मागता हांव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या आत्म्या सर्गेंची दयेन म्हाका दिला तुज्या ताब्यान म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका रात सांबाळांनी चलय आमेन. ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोव दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. मोगाचनो आज मानेस आगोस्तीन आनी फेलिक्स हांचो जल्मदीस संभ्रमता. आमकां संतोश असो दीस. हर एक जल्मदीस देवाचो हो परिमीत मोग आमकां उगडापो करता आनी देवाक दिन वाचूंक संदर्भ दिता. देखून उपकारी काळजान आज आमी मानेस आगोस्तीन आनी मानेस फेलिक्स संगी मेळया आनी देवाची विस्नार बेसावां तांचेर मागया. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. मोरयेचे स्तुती गायन. तोल मोरी म्हणा लागली, मुजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, मुजो आत्मो देवा मुच्या तारोकाते संतोषान उरता, कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा संतती म्हाका सदैव म्हणून पसारतल्यो, कित्याक शक्तिवंतान म्हजे बसत विचित्रां कामां केल्यात भाग्यवंताचें नांव. आपणाक बियेतल्याचेर दाखयता तो काकुलत संततेतावन संततेपर्यंत. आपल्या बावल्यान ताणें बळ दाखयला, आपल्या काळजान बोटपण चिंतलेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेधराक उंच आसतावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. बुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडा आसताना दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांक काल. मोरी चडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचे उतार हे. आमी एक घडीभर देवाच्या उतरा वयर नियाळकन हे उतर आमच्या जिवितांत आपणवया. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गाव संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो मोगोचनो आमचे मोदे आसात आमचे मोगाळ चापलीन फादर फेलिक्स नोरना तुमी मुखार येवचे आनी ह्या सोड्याक बेसांव दिवचे. एकामेक वांटून घेतल्यान तो दोडो ती दोडो सो त्या वांटेन सडीन जावन तो वेता. आमी सांजुचें फेस्त करता, सगळे वर्स आचरण करता. आवय आनी बापूय दोगूय सांगत आसल्यार मात ते एक घराणे मोगाचे जावन ते उरता. सुजे कसो ताणें घराणे सांबाळला शाती म्हणतो. पयत पुस्तकांत ताचे विशीं कांयच व्हडलें लेखूंक ना, पूण ताचे उपरांत आसलो आमकां पळयता तो लिटनी वा लदीन आतां वयर पडल्या ती. आनी आतां आमी म्हणटा हर एक दीस आमी इगर्जेंत हर एक दीस आमी मिसाच्या पयले ती सांजेची लदीन आतां आमी म्हणटा अशें पुरा. महापात्र बापायचो तें कोटांग सांगाता दवरचो सांबाळचो आनी भुरग्यांक त्या वाटा मुखार सुद्दां 15 वर्सां जावन आसा तें काम दोगांयचें जावन तो संतोश. हांव बरें मागतां ह्या जोड्याक वा तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमकां सर्वांक तुमचो संतोश तुमी दुबळ्या सांगाता वांटून घेवच्याक तुमी हांगासर आयल्यात तें एकादी करतें तुमचें तें. तशेंच आमच्या पळयता दोळ्या भितर ते पळयता म्हणून आमचो जोसेफ कितले मेहनत तो घेता, कितली वावंट तो घेता. ताच्या मेहनतीक
हांव एक देव बेसांव दिलां तशें हें नवेंच बांदप तें भुरग्यांचें तें किचन आनी ताका बरी थोडी योजना आसात ती पोंताक पावोवन दी सगळ्यांक ती फायद्याक जावं दी म्हणलेलें म्हजें मागणें. देवाच्या आशिर्वादान तुमचेर हांव मागतां. उबी रावा. म्हजें मागणें जावं दी तुमचें मागणें जावं दी. ससाण देवा आमी तुजीं भुरगीं हांगासर जमल्यां तूं आमकां राखताय सांबाळटाय सगळेंच तुजेंच तुजे शिवाय खंयचेंच ह्या संवसारांत कांयच ना. अंतकाल सगळें तुजेंच. कोरोना निवारलें म्हूण आमी मागता. आमकां ह्या संवसारांत सवस्कान जियोंक शांतपणी जियोंक आमकां आदार दी. ह्या कुटुंबाच्या हर एका तुमच्या भुरग्यांचेर हांगा जावन दी ते परगांवांत आसात वावर करतात थंय आसा सगळ्यांनी तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. मोग आमी वांटून घेवंक नातल्ल्यां कडेन आसलें दिवन सुदारसूंक आनी संतोशान जियोंक तूं आमकां वाटय. जावं तें आब्रामाचें इजाकाचें जाकोबाचें तें बेसांव आमचे सर्वांचेर तूं घाल. ए सर्गीच्या बापा आमची ही मागणी तूं ओपून घे तुज्याच पुता जेजू मारी फात. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. दायकान बसा. भोवर्ता बरीत मागण्या विधी सोलोवन उरल्या स्वस्ती आनी तुमच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच देवाच्या उतराचेर नियाळ दिवन भोव अर्थभरीत नियाळ दिवन ह्या कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वादा मागल्या आमच्या मोगाळ पाद्रा फेलिक्स नोरोना तुमकां ह्या कुटुंबा तर्फेन आनी तशेंच स्नेहाला तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो आयचे कार्यक्रम भोव अर्थभरीत जायचे जाल्यार भोव सोबीत जायचे जाल्यार आमचे मुखार आसात बँड सिल्वर टोन्स मँगलोर. जोरान 2 थाळयो भेटया तांच्या ह्या आपोवण्या खातीर. मोगाच्यानो लीड गिटार आसात रोशन क्रास्ता बेळा. कीबोर्डर आसात वेल्सन डिसोजा. ट्रम्पेटर आसात प्रज्वल फ्रंतेरो आनी वोकलर आसात जोएल आतूर नेस्टर डिसोजा आनी केरन क्रास्ता. तुमकां ह्या कार्यक्रमाक मोगासो आनी मानासो येवकार. मोगाच्यानो वळख करून दिवची ती पुर्वजाची गिरवाज आनी ती आतांय आमी पाळोवन आसा. मोगाच्यानो आज ह्या कार्यक्रमाक आयिल्ल्या आमच्या मानेस्ताचे कुटुंबाची वळख करून दिवची आज आसा. आनी तशेंच पयल्यान पयलें आयचे ह्या कार्यक्रमाचे मुख्य व्यक्ती जावन आसचे केंद्र व्यक्ती 2 जाण आसात. पयल्यान हांव मुखार आपयतां आगोस्तीन डिसोजा. तुमी दया करून तुमच्या बोधीनी सांगता उबे रावचें. मोगाच्यानो हे आसात आगोस्तीन डिसोजा. तांची पोतीन जावन आसा जोस्फीन डिसोजा. हांकां देवान तेगा भुरग्यांचें देणें दिलां. पयले जावन आसात जॉयलीन मिनेजस आनी सुनील म्हणल्या कडेन खासर जाल्यात. आनी तशेंच देवान तांकां 2 नखेत्रां फावो केल्या. ती जावन आसात जिशल आनी जेस्टान. ही दुबयांत आतां वस्ती करून आसात. दुसरी जावन आसात जॉयल डिसोजा. ही मेलिशा कडेन आनी काजार केला आनी तांकां एक सोबीत बाळ देवान फावो केला. तें जावन आसा ताचें नांव जावन आसा नायसा डिसोजा. आनी तिसरें आमच्या मोगाचें जावन आसा जॉयस डिसोजा. शी इज सिंगल रायट नाव बट शी इज रेडी टू मिंगल. हांव विनंती करता जॉयस तुमी दया करून उबे रावचें. जोरांनी थाळो भेटया ह्या आगोस्तीन डिसोजाच्या कुटुंबा खातीर. मानस फेलिक्स डिसोजा तुमच्या पोतीन सांगत तुमी उबे रावचें. मोगाच्यानो हे जावन आसात फेलिक्स डिसोजा हांची मोगाची पोतीन जावन आसा दुलसीन बाई. आनी तशेंच तांकां देवान 2 भुरग्यांचें देणें फावो केलां. ती जावन आसात फ्लायनी आनी फ्लॉयड. ती दुबयांत वस्ती करून आसात. आज आमचे मदीं नात तरी ऑनलायनार ती हे कार्यक्रम पळोवंत आसात. ऑनलायन स्ट्रिमींग जावंत आसा. सो थंय तावन आज पप्पाक आनी मम्माक ते विशेश जाण आसात. सो जोरान ह्या कुटुंबाक आमी जोरान थाळयो पेटोवन ह्या अभिनंदन. देव बरें करूं.
मोगाच्यानो आता ही वेळ घडी आसा केक कट करची. जल्मा दिसाचे केक आमच्या जिवितांत जल्म देवान दिल्लें एक वर्तें देण. म्हाका उडास आसा हांव म्हजे फर्स्ट बर्थडे करतना बारीस खुशयेन आसलो, बट म्हाका ते दाळ गुंतून नासलें. पूण म्हज्या बाप्पान आनी मम्मीन सांगलें तूं भारी भारी खुशयेन आसलोय, भारी नाचोन आसलें, केक पुरा तोंडाक पुरा लेपून आसलोय. हांवें 5 वर्सां म्हणसर म्हजें बर्थडे सेलिब्रेशन केलां, ताज्या उपरांत हांवें बर्थडे सेलिब्रेशन करूं ना. तर आज मोगाच्यानो मानेस्त आगोस्टीन डिसोजा आनी तशेंच मानेस्त फेलिक्स डिसोजा तांकां आज एक वर्तो दीस फावो केला. तांच्या आगोस्टीन डिसोजा 64 वर्सां आनी तशेंच फेलिक्स डिसोजा 62 वर्साचो जल्म दिवस असो आम्हा सर्व सांगाता. तांणी हांगा स्नेहालयांत आचार संस्कृती आयल्यात. सो हांव विनंती करता पयल्यान पयलें मोगाच्यानो हांगासर आसा मानेस्त आगोस्टीन डिसोजा आनी तशेंच मानेस्त फेलिक्स हांची मोगाची केक. ही केक जावन आसा मोगाचो संकेत. आनी केक तुमकां एक सांगूंक हांव विसरलो, ही केक आमच्या स्नेहालयांत आमच्याच व्यक्तींनी आमच्याच मोगाच्या व्यक्तींनी ही केक केल्ली. तर आतां ही वेळ घडी जावन आसा केक कट करची. हांव विनंती करता दया करून वेदीर आयिल्ल्या आगोस्तीन डिसोजा आनी तशेंच फेलिक्स डिसोजा तुमच्या कुटुंबान तुमी उबे रावचे. आमी सर्व उबे रावया. येस, ऑन काउंट 3 1 2 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you. Happy birthday to you. बरी रितीत भोव मोगान संतोषान मानेस्त आगोस्तीन तशेंच मानेस्त फेलिक्सांनी केक कट करून तांच्या कुटुंबाक तांणी वाटल्या. तुमकां समेस्त तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो हर एकल्याच्या काळजांत आसात साबार बोगणां. आयच्या दिसा आमच्या मोगाचे मानेस्तांक बरें मागोवंक अशेंच 2 उतरां उलोवंक. तर मोगाच्यानो कुटुंबा तर्फेन आनी तशेंच आमच्या स्नेहालाच्या तर्फेन हांव मोगान आनी तशेंच मानान
मुखार आपयता आमचे मोगाळ ब्रदर जोसेफ क्रास्ता आनी मुखार येवचे आनी ह्या कुटुंबा खातीर 2 उतरां उलोवची. देव बरी सांज तुमकां समजतांक आनी बर्थडे बेबींकय म्हजे प्रणाम. आज व्हरतो संतोश आमकां हे हॉल जाल्ल्या उपरांत फस्ट प्रोग्राम आमचे आनी ते तुमच्या दोगांचे आगोस्टीन धाटू आनी फेलिक्स धाटूचे बर्थडे करूंक देवान कृपा दिल्या. हांव पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा. सांगत आसता आज तुमी व्हरत्या मापान मस्त पयसताव नाक येतावन आनी खंय तावन आयल्यात तुमी कारकोळतावन मस्त पयसतावन वावंट काडून आयल्यात. कित्याक तुमच्या मोगान जल्मा दिवस तुमकां कारकोळ हॉलांत करी येता आसले पूण जॉयलाची एक आशा आसली. जॉयल आमचो एक बारी फ्रेंड कित्याक म्हळ्यार ताका आमच्या दुबळ्या धाकट्यान ती बारी मोग ती ओटणी जावन आसा. आज तुमकां हांगासर आपोवन हाडला. कित्याक सोमे जेजू क्रिस्ताची उतरां ताचे थंय आसात. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक कितें केलें तें म्हाकाच केलें. आज बर्थडे सेलेब्रेशनाचे की चड संतोश आज आमचे भाव आनी भयणी संतोश भोवत्यात. तांकां तुमीच कुटुंबादारां तुमीच भाव भयणी तुमी केदाळाय तांच्या ओटूक हो करशिल्लो वेळ सरस्पोर देव तुमकां आनीक 62 तावन नूराचे वयर तुमकां आवक तो वृद्धी करतलो. आनी प्रत्येक जावन तुमच्या कुटुंबादारांक आज एक केला म्हणयात. कित्याक म्हळ्यार तुमकां एकठांय केला हांगा ह्या संभ्रमाक. आज दोगा जाणांचे आगोस्टीन दट्टू आनी तांचो भाऊ बाप्पू दोगां बाबाव तुमचो बर्थडे निजाकी असले बर्थडे जायनात. आजकाल कुटुंबां ल्हान आनी तुटून वेची कुटुंबां आज तुमकां एक केल्यात म्हणीत ह्या एका बर्थडेन. कित्याक सांगात येयला तितले पयस खंडीत येवची नात मोग ना जाल्यार. देखून देवान तुमकां आज स्नेहालयाक आपोवन हाडला आनी ह्या जल्मा दिसाचे विशेश जावन तुमकां एक केला म्हणून हांव सांगता. कित्याक म्हळ्यार दुसरे फ्लोर सलोन आयली बाय आसा हांगा सलोन कश्ट जाल्यार ती व्हरत्या मोगान ती सलोन वयर आयला. देखून आज तुमकां ह्या जल्मा दिसा हांव बरें मागता. तुमकां तुमच्या पत्नीक सांगात आसता तुमकां येदोळ 64 वर्सां म्हळ्यार ती कुशालायची न्ही आनी ती कुटाम तुमी बरें बांदून हाडला. मोगाळ कुटाम मोगाळ भुरगीं जॉयस आसा केदाळ एक्टीव तुमचो जॉयल आनी तशेंच तुमची भुरगीं सकड स्नेहालयाची मोगाची तुमकां आज व्हरतो जल्मा दीस आनी की सबार जल्मा दीस तुमकां पळोवचे भाग देव फावो करून दी. आनी तशेंच स्नेहालयाच्या म्हज्या तर्फेन म्हज्या कुटुंबा तर्फेन आमच्या सिब्बंदी तर्फेन तशेंच आमच्या निवासी तर्फेन तुमकां हॅपी बर्थडे. मे गॉड ब्लेस यू. भोव बऱ्या उतरान आयच्या मानेस्तांक बरें मागिल्ल्या ब्रदर तुमकां आमच्या कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. ती फुलां जावन आसात आमच्या स्नेहालयाचे इनमेट्स तांणी तयार केल्ली मोगाची फुलां जावन आसात. देव बरें करूं. मोगाचे न्हू कुटुंबाच्यांनी केक कट करून तांचो संतोष तुमच्या सांगाता वांटून घेतला. तोचो संतोष आमच्या स्नेहालयाच्या इनमेट्स सांगाता वांटून केंकू ती आशेतात. तो आतां हांव मुखार आपयता आमचो मानेस्त लॉय ताच्या नेतृत्वार आमचे स्नेहालयाचे कॅटरिंग स्नेहा कॅटरिंग मुखार येवचे केक आनी ज्यूस सांगाता काडून आनी वांटून घेवचे.
मोरांचो साथ घालतात गायनांचो संसार चार दिसांचो हांसून खेळून सारसो फुडार तुजो जोडून अतरेक तुजे वाडो फेस्तीडा पयस पडोन तुजे सुख ओळून रूप तुजे आंजाचे काळीसड मोगाचे देवा बापान आपले बेसांव तुजेर घालचे आमच्या खालसांत मस्त भोगणां आसात ह्या स्नेहालयाक येवन तेणे एक तांचे जल्म दिवस तांणी आचारान केला तांच्या तोंडार दिसता कितलो संतोष आसा तांच्या काळजांत तशेंच हांव मोगान मुखार आपयतां काळजांत आसली ती भोगणां सांगूंक मानेस्त फेलिक्स डिसोसा तुमी मुखार येवचें. देव बरें करूं. प्रेम जी मारतीच तुमकां भोगणां काल उलोवचें म्हण कळना. हांव पयले सुवातेर धन्या देवाक अर्गां दितां. वो वर्तो बागी दीस म्हाका आनी म्हज्या व्हडल्या भावाक ह्या जोसेफ क्रिस्ता कुटुंब आनी स्नेहला निवासी सांगाता आनी म्हज्या भयण भावोजी भावान सांगाता आनी कुटुंबां सांगाता आनी आमचे शेजारी तशेंच आमचे इश्ट मंत्र सांगाता आचार सुंगू ताची म्हज्या भावाची अगस्टीन डिसोजाची 64 वर्सां तशेंच म्हजी 62 वर्सां. आमी 4 वर्सां पयलें दुबयंत हे सांगाता आचारान केल्ले ते दाळ आमी सांगाता धरला ताची कुटुंब आनी म्हजें कुटुंबांत आसले. पूण आज आमी आमच्या सर कुटुंबां सांगता. आमचो एक भाऊ हांगा ना तो बॉम्बे आसा लेगीन पुरा भाऊ भयणी सगळीं हांगा भावोजी सांगाता ताच्या भुरग्यांक सांगाता सगळीं भुरगीं नात थोडीं भुरगीं आमी सांगाता मेळोन हें कार्य आमकां फावो केला. देवान धन्या देवाक म्हज्या खालसांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आमी आमचें एक ल्हान कुटुंब ल्हान व्हडले 9 जाणां भुरगीं म्हज्या आवय बापायक हांव पयले सुवातेर म्हज्या बाबासो आनी मायसो उडास काडटां. ती मरण पावल्यांत बाब सरोन 40 वर्स जालें. 18 सप्टेंबर 1980 18 सप्टेंबर 1980 म्हजो बाब सरोलो आमचो बाबू. तशेंच माय सरोन पोर 23 तारीखेर नोव्हेंबराच्या 16 वर्सां संपून 17 वर्सां जावंक पावतात. मायन बाबान आमच्या मस्त कश्ट काडल्यात. आमी ल्हानपणार आमकां ल्हान तावन तांणी कश्टांनी व्हड केला. बरो जल्म दिला आमकां. बरो जल्म दिवन आमकां ल्हान तावन व्हड केला. तांचो उडास येता आनी तांकां ससनाचो विशव मागता. आनी देवान आमकां ल्हान तावन येतोळ पर्यंत ताका 64 वर्सां म्हाका 62 वर्सां बऱ्या तरान विघ्नार राखून व्हेला. पिडेशिडेंतले राखून व्हेला आनी बरी भलायकी दिल्या. सगळ्यांच्यांनी बरी भलायकी संतोशाची गजल बरी भलायकी दिल्या आमकां. ताका हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. आनी म्हाका आज वर्तो संतोश भक्त हांवें चिंतूंक नासलें हे इतले व्हडले आमचे संभ्रम आसतले म्हणून हांव बॉम्बेतावन आयिल्लो. बॉम्बे वस्ती करता. हांव एक्चुअली थंय गेल्या त्या 4 वर्सां जाल्लो. मागीर म्हज्या पुतण्यान दुबयतान जॉयल आनी ताच्या कुटुंबान सांगलें बाप्पो राव बड्डे करना तूं वच म्हणून. आनी जॉयला की देव बरें करून ताच्या कुटुंबाक धराळ आशिर्वादा मागता.
जॉयलीन आणि ताच्या कुटुंबाक दराळ आशिर्वाद मागता जॉय सांगा असा जॉयसांनी मस्त मेहनत केल्या आमकां गुत्तूच ना हें पुरा इतले व्हडलें कार्य आसा म्हणून काल फोन कर सांगता इन्विटेशनां तयार करणं बापो तुमचे जल्मा दिवसाचे आचरण स्नेहालयांत आसतलें म्हणून म्हाका रावचें पडलें पूण आज म्हाका हांगा आयिल्ल्यान वरतो संतोश भोगता सगळे सांगता ह्या जोसेफ क्रास्ता आनी कुटुंब आनी निवासी सांगता आनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शेजाऱ्या आनी तशेंच आमच्या इश्ट मंत्रा सांगता हें आसारण करूंक बाग पावले केल्ल्या खातीर हांव धन्यवाद कालतांतान अर्घा दिता आनी सगळ्यांक आयिल्ल्यांक तुमकां आयिल्ल्यांक भयणांक भोवजींक भावांक तशें भुरग्यांक शेजाऱ्यांक आनी हांकां आयिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां मानेस्त फेलिक्स डिसोजा मोगाचें पळया एक कुटुंबांत भाभाव सांगाता रावचें एक आमकां एक ह्या वेळार रेर म्हूण दिसता तर ह्या हें कुटुंब पळया कितले मोगान आमचे मानेस्त अगोस्टीन डिसोजा आनी तशेंच फेलिक्स डिसोजा मोगान तेची येतात. मोगाचो न्हू जोरान एक थाळयो भेटया ह्या कुटुंबा खातीर. मोगाचें नांव विसरलो हांगा मुखार मुखले रोवार बसून आसात हे सर आमचे अगोस्टीन डिसोजा आनी तशेंच फेलिक्स डिसोजांच्यो भयण्यो हांकां हे जोरान एक थाळयो भेटया. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू हर एकल्याक कोणाक एकल्याक सोडी नासतना हर एकल्याक बऱ्या उतरान मोगान देव बरें करूंक म्हणल्या मानेस्त फेलिक्स डिसोजा तुमकांय आमच्या काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचें न्हू मॅक्सी डिसोजा तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचें न्हू मुखलें कार्य जावन आसा म्युजिकाचें. आमच्या जिवितांत म्युजीक म्हणटाना आमकां एक बारीसो संतोश भोगता. गाडयेर येताना इयरफोन घालून येता हांव कीबोर्ड आसल्यार कीबोर्ड प्ले करता आमचे इनमेट्स दुबळयल्यार म्युजीक घाल्यार बरो नाचूंक सुरू करतात. तुमी आज पळया कितले बरे कर नाचतात म्हणून तांकां इतलो संतोश आनी हो संतोष असलो बर्थडे सेलिब्रेशन स्नेहालयांत पयले फावटी जावचें आनी सर्व आनी पळया चार दोळे आनी पळोवतात आमचे प्रोग्राम आज. सो मोगाचें न्हू हांव एक सांगूंक विसरलो हांवें देव बरें करूं मागीर म्हूण चिंतलें हांव देव बरें करूं म्हणटा जोसेफ क्रास्ता आनी कुटुंब आनी ताच्या निवासीक वनयेचें पोर बायपास सर्जरी जाल्ली अगस्टीन डिसोजाच्या मिसेसाची तांकां आनी निरंतरी मागणें केलां आराधान तशेंच मिसाच्या बलिदानांत तांणी वांटो घेवन तांकां निरंतरी मागणें केलां. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जॉया लातूर तुमच्या ऑर्केस्ट्राक आमी चिंतूं ना तुमी आसात म्हणून तुमकांय देव बरें करूं. आनी तशेंच फोटोग्राफर आनी आमचे बस ड्रायव्हर लियो आनी एकल्याचें नांव गुर्तना ते कार असो ड्रायव्हर रामण्णा आमचो कुटुंबाचो तोय आयला आमच्या सांगता येवंक जावना. तांकां हांवें देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयिल्ल्यांक विसरला जाल्यार सगळ्यांक माफी मागोवन हांव देव बरें करूं म्हणटा. एकच उतरान देव बरें करूं सगळ्यांक. दयेकर सकड उबें रावा एक बरें. मोगाचें न्हू हांव देव बरें करूं विसरलो एका व्यक्तीक ऑलरेडी फेलिक्स डिसोजान देव बरें करूं म्हणला. एक कार्यक्रम हांगा माडून हाडूंक एका व्यक्तीन प्रमुख पात्र घेतला. तो जावन आसा जॉयल डिसोजा ऑनलायनार आसतलो. मोगाचें जॉयल डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. So, can we have 3 cheers to D'Souza family? Hip hip! Hip hip! Hip hip! Thank you so much. देव बरें करूं. बसा. मुखलें कार्य हांव ह्या सिल्वर टोनाक वचून दिता.
शोभित रायता हे मोगा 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 ये तू ये मोदक तुझ्या उलो दिता जिवीत मोजा वाटो दिता मोदक तुझ्या उलो दिता जिवीत मोजा वाटो दिता मोगाचे आमचे पारव्याचे सोडे स्वतः ते लग्ना पुढे मोगाचे आमचे पारव्याचे सोडे स्वतः ते लग्ना पुढे मोजी गत सोबीत गत तुकाच पियाळता पकली तू फुलाची सोबाय गुलाबाची तुकाच पितुरायता आशा मोजीनी रसावचिना तुका केदी सांसोड सोना आशा मोजीनी रसावचिना तुका केदी सांसोड सोना केन्ना तू मेळटले सांग म्हाका आतां रातीची स्वप्नां देखता केन्ना तू मेळटले सांग म्हाका आतां रातीची स्वप्नां देखता मोजी गत सोबीत गत तुकाच नियाळता पकली तू फुलाची सोबाय गुलाबाची तुकाच पितुरायता मोजी गत सोबीत गत तुकाच नियाळता पकली तू फुलाची सोबाय गुलाबाची तुकाच पितुरायता हे मोगा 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 ये तू ये तू ये आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जुबान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई आजकल तेरे मेरे प्यार के सबके हर जुबान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई हमने तो प्यार में ऐसा काम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम लिया हमने तो प्यार में ऐसा काम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जुबान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जुबान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई एक दिन एक जान बन गए मंजिलें
तो नाचो मेरे साथ नाचो आई एम अ डिस्को डांसर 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 Let's go Shake it out ये लोग कहते थे कभी मैं गाता था जब बोल पाता नहीं था ये काम मेरे को कभी भी रखते थे जब चलना आता नहीं था लड़कों की मस्ती में सदियों की हस्ती में है डांस मेरे रहूं की रवानी पे ओ यहाँ मेरी जी ओ यहाँ मेरी तुझको तो नाचो मेरे साथ नाचो I am a disco dancer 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 बचना है हसीनों लोग है आ गया बचना है हसीनों लोग है आ गया हुस्न का आशिक हुस्न का दुश्मन अपने लगा है यारों से जुदा बचना है हसीनों लोग है आ गया बचना है हसीनों लोग है आ
के सदा इसमें कितना है दम चमके रखना कदम मेरे साथिया दुनिया में लोगों को धोखा कभी हो जाता है आंखों में यारों का दिल खो जाता है दुनिया में लोगों को धोखा कभी हो जाता है आंखों में यारों का दिल खो जाता है दोनों जगह मुंबई से आया मेरा दोस्त दोस्त का सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो अरे मुंबई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो और उसके लिए मैंने विस्की मंगवाई उसके लिए मैंने विस्की मंगवाई कंट्री पीने वाला दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो अरे मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो वाह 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 Hai vorrei duasa, poda tira sualda, fiore mi naila na suita. Hai vorrei duasa, poda tira sualda, fiore mi naila na suita. Rudali o bandido, why are you angry so? Rudali o bandido, why are you angry so? I'll take you to Jaipur, show you my babu. Why are you angry so? Darling, oh bandido, why are you angry so? और काणದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು
ಕಾವೇರಿ ರಂಗುಜಲಿ ನೆಲವೇರಿ ಸೂರ್ಯ ಬಂದ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿದು ಕೊಳ್ಳಿ ತೂಗಿದು ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿದು ಕೊಳ್ಳಿ ತೂಗಿದು ಒಂದು ಕೋರಿ ರಾಜೋಡ ನೇಲಿ ರಾಜೋರು ಮಲ್ಲಾಂಚಿ ಮರ ಮಾರಿ ಕೋರಿ ರಾಜೋಡ ನೇಲಿ ರಾಜೋರು ಮಲ್ಲಾಂಚಿ ಮರ ಮಾರಿ ಮರ ಮಾರಿ ಮರ ಮಾರಿ ರಾಜೋರು ಮಲ್ಲಾಂಚಿ ಮರ ಮಾರಿ ಮರ ಮಾರಿ
रे